बरें दिसता आमचो गांव भाव आमच्या पार्टीन आमच्या बरोबर आमचे फॅमिलीन जॉयन जाता. ओरिजिनली आमी खोर्जुयेकार, तो खोर्जुयेकार, हांव खोर्जुयेकार आनी आमचो आमदार खोर्जुयेकार. सो 3 खोर्जुयेकार हांगा एकठांय जाल्ले आसा. आयज आमकां खोशी दिसता की एक बरो बुदवण, एक बरो एड्युकेटेड, बरो क्लीन इमेजीचो एक बरो कार्यकर्तो आमच्या पार्टीन आयज आमकां सामील जाता. राहुल बाब जेन्ना आम आदमीन आसलो तेन्ना तेंची आनी आमची सदां झगडी जाताली फेसबुकाचेर. तो आपणाचें गायतालो, हांव आमचें गायतालो आनी शेवटाक काँग्रेस पार्टीचें जो गायतालो तो आयज जिखलो. राहुल बाब आयज आमच्या बरोबरीन, कित्याक सत्य हें सदांच सत्य आसता. राहुल बाबाक पयलीं दिसलेलें जसो चमत्कार त्या वेळार लोकांक फटोवन कालाधन आनी कितें प्रशासन बरें म्हणून अरविंद केजरीवालान ते फटोवन लोकांक थंयसर चमत्कार जालो, तशें तेंच्या सारकेल्या लोकांक तेंकाय दिसलो की गोंयानूय चमत्कार जातलो. पूण जेन्ना ते रियलायज जाले की गोंयान काँग्रेसी शिवाय पर्याय ना आनी खंयच्यो पार्टी येतल्यो आनी एक आमदार, 2 आमदार, अर्दो आमदार, नात आमदार अशे प्रकार जातलो. पूण गोंयान जर ऑल्टरनेटीव एक बरें शासन प्रशासन दितले गोंयकारांक, गोंयकाराचें सरकार दितले जाल्यार काँग्रेस पार्टी शिवाय पर्याय ना हें तेंच्यांनी रियलायज तेंकां जालां. आनी आमकां खोशी दिसता की एक बरो बुदवण, बरो विचाराचो, बरो क्लीन मनीस आमच्या सांगाताक हांगा आयज पावलो आसा. तेंचें एडमिनिस्ट्रेशन, तेंची काम करपाची पद्दत ही आमकां हेल्प जातली. खास करून आमच्या सारके लोक जेन्ना आमी हांगा वावुरपी ऑफिसान काम करता, ऑफिसाच्या फाटल्यान रावन काम करता, जे ऑर्गनायजेशन करपाक जाय, जे एडमिनिस्ट्रेशन जाय, तेंचो आदार, तेंचो हातभार आमकां निश्चित लागतलो. आनी आमकां विश्वास आसा की तेंचे जे एक्सपिरियन्स आसा, एक्सपिरियन्स फकत पॉलिटिक्सांचे नासून एक्सपिरियन्स तेंचे जे सोशो कल्चरल एक्टिविटीज ज्यो ते संस्थेनी काम केलां, जे डिसिप्लीन ते त्या संस्थांनी शिकल्या, ते डिसिप्लीन घेवन ते हांगा येतले आनी तेंचे डिसिप्लीन आमकां बऱ्याक पडटले. हांव तेंकां काँग्रेस पार्टीच्या वतीन तेंचो येवकार दितां आनी आय विश यू ऑल द बेस्ट. थँक यू व्हेरी मच फॉर जॉयनींग काँग्रेस.